नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर. 10 AM बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांत पयली नजर मारूया हेडलायन्साचेर. गोंयांत हल्ले, दरोडे, चोरयो, खून ह्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी जाल्या वाड. कायदो आनी सुवेवस्थेचेर उपरासला प्रश्न. गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडपाक पुलीस अपयशी. वाडट्या गुन्यांवांचेर जागृत मडगांवकारांनी उक्तायल्या चिंता. केबलीक लागून अपघात जालो वा लायटीच्या खांब्याचें लुकसाण जालें जाल्यार जबाबदारी घेतले कोण? उच्च न्यायालयाचो केबल ऑपरेटरांक प्रश्न. सोमारा मांडपाक सांगलें म्हणणें. गोंयाक सिनेमा निर्मितीचें संवसारीक केंद्र करपाचो आसा उद्देश सांगता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचे व्हडा दबाज्यान जालें उक्तावण. मोरजे दर्यादेगेर रशियन फामील बेकायदेशीरपणान चलयता टॅक्सी आनी टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय. सरकारान दखल घेवन करची कडक कारवाय, थळाव्यांची मागणी. बोंडबाग बेतोड्याच्या लोकांक सतयता उदकाचो प्रश्न. घरां वाडयल्ल्यान पर्यान येता उदक. आमची गरज पयली भागयात, नाजाल्यार नव्या पायपलायनीचें काम आडयतले, थळाव्यांची शिटकावणी. नितीश कुमार 10वे फावट बिहारचे मुख्यमंत्री. 26 आमदारांनी घेतलो मंत्रिपदाचो सोपूत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा, भाजप अध्यक्ष JP नड्डान सोपूतविधी सुवाळ्याक लायली हाजेरी. आनी आतां खबरो विस्तारात. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा वांगडाच गोंयची उदरगत जाल्ली आसा. पयल्याच फावट इफ्फी परेडीच्या माध्यमांतल्यान गोंयची संस्कृताय आमकां आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार पावोवपाची संद मेळ्ळी. आमी गोंयाक सिनेमा निर्मितीचें संवसारीक केंद्र करपा खातीर तयार आशिल्ल्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय म्हायती आनी प्रसिद्धी मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी राज्य मंत्री डॉक्टर L. मुरुगन हांच्या उपस्थितीत इफ्फीचे हे उक्तावण जालें. 29 नोव्हेंबराक इफ्फीची समाप्ती जातली. I'm proud to mention that this year 2 Goan films, Hidden Claudia and The Pilot, have been selected for the gala premiere section of the prestigious IFFI 2025. We are proud of our Goan filmmakers whose stories, ideas and voices are reaching the global audience through IFFI. The 5 films have been selected by the distinguished jury chaired by the Sri P. Seshadri in the Goa section. In Goa's director cut, The Zero Bulb, Halad, and My Dad Invented Vada Pav. In Goa's producer cut, The Merarki by the Sea and The Ghar. And we congratulate all the Goan cast, crew, directors and producers. Your success is Goa's pride. Goa is today India's most preferred shooting destination. This is not only because of the Goa's being the scenic beauty, but it is the result of like the film finance scheme up to the 50 lakhs for the A category films, the revised film shooting rules for faster permission, it's a single window clearance is under process, the support for the foreign production through national incentive schemes, the promotion at the film bazaar and international platforms. We are committed to making a Goa the global film production hub. लायटीच्या खांब्यार हुमकळपी असुरक्षीत केबल्स कातरून उडयतलेच म्हणून वीज खात्याचो कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेटयेन सांगले. एका खांब्यार फक्त 3च केबल्स घालपाक मेळटा. एखाद्या वेळार केबलीक लागून जर अपघात जालो वा लायटीच्या खांब्याचें लुकसाण जालें जाल्यार जबाबदार कोण? जाल्यार केबल ऑपरेटर ताची जबाबदारी घेतले काय म्हणून कोर्टान सांगला. ह्या विशीं सोमारा तांकां आपलें म्हणणें मांडपाक सांगलां. केबल ऑपरेटरांनी घातिल्ले याचिकेचेर बिरेस्तारा उच्च न्यायालयांत सुनावणी जाली.
एका पोलार तीनूच केबल्स घालपाक मेळटात. दुसरे वाटेन केबलीक लागून अपघात जालो जाल्यार ताजी आनी पोलाची जबाबदारी केबल ऑपरेटरांक घेवची पडटली म्हूण कोर्टान सांगले. ही जबाबदारी ते घेतात जाल्यार बरें आसा, ना जाल्यार आमी केबल्स कातरून उडोवपाचें काम चालूच दवरतले म्हूण वीज खात्याचो कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेटयेन सांगले. सोमारा जावपी सुनावणे वेळार केबल्स ऑपरेटर कितें म्हणटात ते पळोवचें पडटलें. सांताक्रूज वाठारांत रस्त्या कुशीच्या फायबर ऑप्टीक केबलात घुसपून मोटरसायकलीक अपघात जाल्लो. ह्या अपघातात 2 जाणांक दुखापत जाल्ली. ह्या अपघाताची दखल घेवन वीज खात्यान लोकांक त्रासदायक थारपी रस्त्या कुशीचे हे केबल्स कातरून उडयल्ले. यस सर, आयज मॅटर आसली केबलाचेर हायकोर्टान. हय ती मेन्शन केली ताणी. एक्चुअली मॅटर 9 तारखेक दवरली. आज ताणें मेन्शन केली की कटिंग हें आसा म्हणून आनी हें आसा म्हणून दे वॉन्टेड टू टेक अ स्टे ऑन दॅट. सो वी प्रोड्यूस द रिपोर्ट आनी आमी ते प्रोड्यूस केलो कशें पांयाक लागले, हाताक लागले आनी सेफ्टी. सो हायकोर्ट हॅज टोल्ड दॅट दे वील नॉट स्टॉप फ्रॉम कटिंग एनी केबल ऑन द आस्पेक्ट ऑफ सेफ्टी. एका पोलाचेर तुमी सारकें ताका सांगला तूं पोलाचेर तांकां पोल आयडेंटिफाय कर, केबल आयडेंटिफाय कर आनी सोमारा दीस एफिडेवीट मारून 25 मागीर आमी मॅटर 25 घेता. आतां टील देन ही हॅड आस्क्ड फॉर अ स्टे बट दॅट इज रिजेक्टेड एंड दे हॅव टोल्ड अस सेफ्टी आस्पेक्टान कितें आसत आनी कितें चड केबल बिबल पंचान आसा तें क्लियर कर. Okay. What is the current same process of putting this cable? Because every time this is all over Goa. Process म्हणजे they have to apply to us, but as their areas are there around 110 crores, which they have not paid. Without paying that, we cannot allow them. They go on changing. Now this man was there today. He was first Ethernet and some Govekar he had told. Now he had changed his name from Govekar to some HCOM company. So they have not paid us any areas nor any 1 rupee has been paid. They have been given a show cause of this and also areas order has been given of around 1.5 plus this, it is 3 crores around 3 crores. There is, that way there are so many persons who have to pay us around 110 crores. See, first of all, it looks shabby. Secondly, there's a lot of accidents that is happening because of these cables. Don't you think this should be underground or That something is what like that? today court has seen on the this and AG has valiantly argued on that point and they have told you like you cannot put bundles and together. The cables should be tried and 3 cables on 1 pole and that too not on this type of pole which are ornamental which cannot carry the load. That I am in charge of that stability, so I have to give a stability report. Our cables our poles are not they cannot take a load more than 3 cables. It should be cable, 3 cables cables and tied. that too for a temporary purpose till they move from over ground to underground. Okay. They have to do it all सर underground. हे ISP आणि केबल कंप्लेंट येयली आपण कटिंग करतले का तुमकां शेबी आमकां शेबी कोणाचें आमकां दिसलें फाल्यां कितें जालें नाल्यार कोणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय. तेच कोर्टांनी आसा जाल्यार तूं रिस्पॉन्सिबिलिटी घे, तूं बरोवन दी आमकां. ताका ताणें जर बरोवन दिलें आपूण घेता. आतां काय कोणें घेवंक ना पूण तो कोर्टान आयलो. सो द कोर्ट हॅज नोटेड इट एंड दे वर नॉट रेडी टू आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता केबलाची आनी पोलाची जाल्यार घेतले जाल्यार फाल्यां कितें जाल्यार तो रिस्पॉन्सिबल. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. राज्यात गुन्यांवाच्या घडणुकांनी भर पडत आशिल्ल्यान सध्या टॅनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम नेटान चालू आसा. ह्या फाटभुंयेर वाळपय पुलिसांनी लेगीत मोहीम घडोवन हाडली. ते प्रमाण नाणूज वाळपय चलपी स्क्रॅप यार्डात पुलिसांनी खोटे आधार कार्ड आशिल्ल्या एका तरणाट्याक अटक केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या तरणाट्याचें नांव मोहम्मद इर्शाद आसा. तो मूळ उत्तर प्रदेशांतलो आसून तो सुमार 3 सप्तकां आदीं गोंयांत आयिल्लो. सध्या वाळपय पुलिसांनी ताका अटक केला आनी 3 दिसांची पुलीस बंदखण फायर मारल्या. पळयात. राज्यात वाडटे गुन्हेगारी प्रकरणात सध्या टॅनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम ही पोलिसांनी हाती घेतलेली आसा आणि सत्तरी सुद्धा वाळपे पोलिसांतर्फे वेगवेगळ्या भागांत टॅनंट व्हेरिफिकेशन केले गेले वयता. अशाच प्रकारची खास टॅनंट व्हेरिफिकेशन सध्या वाळपे भागात सुरू आसा आणि काल वाळपे पोलिसांतर्फे नाणूस वाळपे हांगासर एका भुरग्याची चौकशी केली गेली वयताना एका कामगारा कडेन बनावट आधार कार्ड मेळ्ळें आसल्या कारणान पोलिसांनी ताका ताब्यात घेतलेले आसा आणि सध्या ताका अटक सुद्धा झालेली आसा आणि 3 दिसांची पोलीस कोठडी दिलेली आसा. ह्या प्रकरणाची माहिती अशी की राज्यात वाडटे गुन्हेगारा प्रकरणात खंय तरी आळो बसपाक जाय हेज्या कारणा खातीर वेगवेगळ्या भागांत टॅनंट व्हेरिफिकेशन केले गेले वयता. नाणूस वाळपे हांगासर एका स्कॅप गार्डान काम करपी एक कामगार
मोहम्मद इर्शाद ह्या 19 वर्साच्या भुरग्याची जेन्ना चवकशी केली तेन्ना तेजे कडेन खंयच्याच प्रकारची कागदपत्रां नासली. तेन्ना तेजे कडेन तेजे जे आधार कार्ड आसले ह्या आधार कार्डाची जेन्ना चवकशी केली तेन्ना पोलिसांक संशय आयलो आणि तेन्ना ताका विचारलें तेन्ना तेजे कडेन खंयच्याच प्रकारचे उतरां नासली. तेन्ना पोलिसांनी रितसर ताका अटक केली आणि आयज जेन्ना कोर्टान ताका हजर केलें तेन्ना ताका 3 दिसांची पोलीस कोठडी दिलेली आसा. वाळपेन ह्यो जो इर्शाद मोहम्मद आसा ह्यो उत्तर प्रदेशाचो आसा आणि 3 आठवड्या पयलींच हांगासर स्कॅब गार्ड कामगार म्हणून हांगासर तो कामाक आयिल्लो. ह्यो मूळचो उत्तर प्रदेशाचो असल्या कारणान हेज्या कडेन जे आधार कार्ड आसा हे बनावट आसा. ताका लागून खंयच्याच प्रकारची गुन्हेगारी वाडपाक जायना. हेका लागून पोलिसांनी तेजेर गुन्हा दाखल करून ताका रितसर अटक केलेली आसा. ह्या प्रकरणाचो तपास आसा ह्यो वाळपे पोलीस करत आसतना सहाय्यक पोलीस उपनिरीक्षक महादेव गावस करत आसात. आयज जेन्ना ताका अटक केली आणि पोलिसांनी कोर्टाक हजर केले तेजे मागीर हांगासर DSP वाळपे आयली तेन्ना तेजे कडेन उलोवणें जालें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम आसा ही आमी हातान घेतलेली आसा आणि चड पोलीस जे स्क्रॅप गार्ड आसा ह्या स्क्रॅप गार्डाचेर आमी काम करपी जे कामगार आसा हेची चवकशी करतना ह्यो जो भुरगो आसा तो आमकां बनावट आधार कार्डाच्या आधारे ताका आमी अटक केलेली आसा. अशी जी मोहीम आसा ही आमची सुरूच आसतली आणि वाळपे पोलीस बरें काम करता आणि हेज्या फुडें सुद्दां आमची जी मोहीम आसा ही सुरूच आसतली. ताका लागून जे भाडेकरू आसा तेंच्यांनी घरमालकांनी आपले जे भाडेकरू दवरता तेन्ना जे रिलीजर पोलिसाचे टेनंट व्हेरिफिकेशन अर्ज आसा हे भरून दिवपाचे आणि जर तेंच्या कडेन खंयच्याच प्रकारचे जर अर्ज नासले तर आमी तेंचेर कारवाई करतले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. वाळपेच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सामंत. भटाक दिली वसरी आणि भट हातपाय पसरी अशी गत सध्या मोरजेच्या दर्यादेग वाठारात पळोवपाक मेळटा. मोरजे दर्यादेगेर एक रशियन फामील फाटल्या 2 वर्सां सावन टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय चलयता. ह्या रशियन फामिली आड थळाव्या लोकांनी पुलीस, पंचायत, जिल्लो अधिकारी आणि RTO कडेन जायत्यो कागाळी करून पासून कितेंच जालें ना. ह्या रशियन फामिलीक लागून थळाव्यांच्या पोटार हावळ आयिल्ल्याची खंत थळावो संजय कोलेन उक्तायल्या. बटाक दिली वसरी बट हातपाय पसरी ह्या म्हणीचे ताजे उदाहरण मोरजे दर्यादेगेर पळोवपाक मेळटा. गोंयांत पर्यटक म्हूण आयिल्ल्या एका रशियन फामिलीन आतां दर्यादेग वाठारांत वेवसाय थाटला. फाटली सुमार 2 वर्सां जाली रशियेचे फामील मोरजे दर्यादेग वाठारांत टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय चलयता. गोंयांत रावून बेकायदेशीरपणान टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय चलोवपी ह्या वेवसायिकांचेर थळाव्या लोकांनी पुलीस, पंचायत, जिल्लो अधिकारी आनी RTO कडेन कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याचे संजय कोले सांगता. गोंया भायल्या लोकांनी गोंयांत येवन गोंयकारांचे वेवसाय काबीज केल्या आनी आतां जाल्यार देशा भायले लोक गोंयकारांच्या पोटार येवपाक लागल्यात. हें चल्लां कितें काय म्हूण संजय विचारता. फाटली 2 वर्सां एक रशियन बेकायदेशीरपणान टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय गोंयांत चलयता कसो? तेका कोणाचो आशिर्वाद आसा? गोंयकारांच्या पोटार फकत भायल्यांनी शेक गाजोवपाचे? गोंयकारांनी करप तरी कितें? हे एक मोठे कुवाडे. 2 वर्सां जाली पुलिसेक, कलेक्टराक, पंचायतीक, RTO हे भायले गाडये येवन भायले टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता मोरजेन ते कंप्लेंट दिला तेंचेर कांय एक्शन घेवंक ना अजून. आनी आतां हांकां हांव प्रूफ दिता टुरिजम डिपार्टमेंटाक आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक प्रूफ दिता. हे पळय हे टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता हो पळय हो हरमाला रावला आनी टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता इलिगल. हो फॉरेनर रशियन हरमळसून सगळे मोरजे आशव्या मांद्र्या हरमळ सगळे हितून ऑपरेट करता आनी भायले गाडी हाडटा आनी टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता हो फॉरेनर. आनी हे पळय डॉलरांनी घेता डॉलर. हे पळय $180 $180 आं हे पळय $60 $150 डॉलरान घेता. हे पळय $140
आं आनी हे पळय गोवा टूट म्हणून हो आहा न्हू, हो फॉरेनर आहा तो गोवा टूट म्हणून हे ऑपरेट करता टूर एंड ट्रॅवल्स. हे पळय नंबरा सकट फोटवा सकट हांकां पुलिसेंक कलेक्टराक आनी हे पळय हे प्रायवेट गाडये भाड्याक दिता हो हरमलच्यान. आनी हो पळय हो जो फॉरेनर आहा ही दोगांय आहा हांकां आठ वर्सां पयलीं गोवा गव्हर्मेंटान डिवोर्ट केलेली. गोवा गव्हर्मेंटान 8 वर्सां पयलीं डिवोर्ट केलेली ही आनी बिंदास टूर एंड ट्रॅवल इलिगल चलयतात. ही इलिगल हो आनी हो फॉरेनर ही दोगांय गव्हर्मेंटाक हेका ट्रान्सपोर्ट हेका पुलिसेक आनी कलेक्टराक हे सगळे प्रूफ दिल्लेले आहा. आनी हांकां कितें जाय हे आतां गव्हर्मेंट सांगता, आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर सांगता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता आमी हे टॅक्सी कार आमी लुटता कोण हे डॉलरांनी हे घेवन हे लुटता. हांगर एक ट्रीप घेवन मुर्डेश्वर वतात जाल्यार 2-2 लाख 3-3 लाखांनी हेंचे ट्रिपी जाता. दिसाक 2-2 लाख जोडटा हे फॉरेनर इलिगल. आमी कितें करपाचें? आमच्या गांवच्या लोकांनी कितें करपाचें? आमचे गांवचे पळय हे आहा हे तुमकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी ट्युरिजम मिनिस्टराक सांगता हे इलिगल चलता ते बंद कर. तुमकां सांगल्या कंप्लेंट दिल्यार तुमी काय एक्शन घेना, तुमचो डिपार्टमेंट काय एक्शन घेना, बिचार भोंवता हे. आनी QR कोड आतां तेंच्यांनी दिता, सगळे वाडटा ते QR कोड आनी सगळे बिझनस ते रशियन सगळे बिझनस कॅप्चर केला. आनी तेतून हांव तुमकां दाखोवन दिता तुमचो स्टाफ कमी आहा कितें आहा ते आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण तुमी हेंचेर बंदोबस्त करपाचो. हे तुमकां सगळे प्रुफा सकट दिला हांवें. आनीक तुमकां सगळे प्रूफ दिता. म्हाजे कडेन सगळे जे इलिगल टूर एंड ट्रॅवल ऑपरेट करता हे रशियनांक घेवन ते सगळ्यांचे नांवां सकट फोटवा सकट तुमकां प्रूफ दिता. हितून बिचोलचो एक आहा, बिचोलचो एक तो चलयता आमच्या मांद्रेन, कलंगूटचे चलयता हे रशियन टूर एंड ट्रॅवल्स, कलंगूटचे कांदोलीचे सगळे तुमकां पणजेचे सगळे तुमकां हांव प्रूफ दिता, फोटवा सकट प्रूफ दिता. हेंचेर बेगीन जाता इतके एक्शन घेवपाचे. आमचे गाडये चलना आनी हे भायरसून येवन हांगर पोट भरता जाल्यार आमचे मांद्रेचे भुरगे, मोरजेचे भुरगे, आशिवाचे भुरग्यांनी कितें करपाचें? नेवे गाडये घेतलेल्या रातचे 3 स्टार्ट जाता ते सबंद दीस तेंचे ऑपरेट करता. आमी कितें करपाचें? हांवें बसी घेतल्या, म्हाजे जाग्यार बसी आहा आनी भायले येवन बसी घेवन घेता. हेंचेर ताबडतोब एक्शन घेवपाचें. आमकां कायदो हातीन घेवपाक दिवं नाका. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. बोणबाग बेतोडा वाठारांत दर वर्सा उदकाचो उणाव आसता. उदकाचो प्रश्न थळाव्यांक सतयता. ह्या वाठारांत लोकवस्ती वाडपाक लागल्या. उदक प्लॉटांनी वळयता आनी हाका लागून थळाव्यांक उदक सारकें मेळना. मात अशें आसून लेगीत भौशीक बांदकाम खात्यान प्लॉटांत उदकाची नवी पायपलायन घालपाची तयारी केल्या. देखून आमच्या उदकाचो प्रश्न जो आसा तो पयलीं सोडया, तो मेरेन आमी नव्या पायपलायनीचें काम आडयतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. बोणबाग बेतोडेच्या लोकांक उदकाचो प्रस्न सतायता. दर वर्सा ह्या गावात उदकाचो उणाव आसता. ह्या वाठारांत लोकवस्ती वाडपाक लागल्यात, तशेंच उदक नवीन प्लॉटांनी वळयतात. हाका लागून गांवच्या लोकांक उदक वेळार मेळना अशें थळावे सांगता. नवे प्लॉट जाल्यार तातूंत उदक वळयता. एक दीस सोडून आमकां उदक येता. मात अशें आसून लेगीत भौशीक बांदकाम खात्यान प्लॉटांत उदकाची नवीन पायपलायन घालपाची तयारी केल्या. देखून थळावे पंचायत तशेंच आमदारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी थळावे करतात. तशेंच उदकाचो प्रस्न सुटावो जायना तो मेरेन नव्या पायपलायनीचें काम आडयतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. 2 लायनी येयल्ल्यो आशिल्ल्यो. आतां सद्याक 2 लायनी भितर आमकां सारकें उदक मेळना. तेन्ना लोकवस्ती वाडत आसा तुमी पळयता सायडीका. आतां जवळ जवळ 15-20 तरी बंगले जातात. तेन्ना हें उदक आमकां 8 येता एके सायडीक आनी दुसरे येता ते सकाळचे 7. पूण ते आतां एक दीस सोडून एक दीस येता. तेन्ना आमकांच जर हांगसर उदक सारकें मेळना जाल्यार हे प्लॉट डेवलप करून आमकां मागीर उदक मेळटलें काय हे फुडलें आमकां हें पडलां. हेजे पयलीं आमी CMाक सुद्दां वचोन मेळ्ळे लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसतना. तेन्ना मागीर एक आमकां रोखडी नवी लायन हाडून दिली तेणी. ती बी लायन येताली. आतां किर्तीनगर म्हणून जाला पळय सगळीं कनेक्शनां दिल्लीं आहा एका रे. तेन्ना आतां आमकां एक दीस सोडून एक दीस तशें तिंका 8 येता सकाळी 7 वयता. आनी हांगा जर कनेक्शनां दिलीं जाल्यार तिंका ते 8 येताले ते म्हाका दिसना गॅरेंटी ना. तिका 8 ते उदक मेळपाचेंच ना. 12 सुद्दां तिंका रावचें पडटलें. तेन्ना हांव म्हणटा कितें जो कोण बिल्डर आसा तेणी एक मोठी वेवस्था पायपलायनीचेर करची. आनी तुमी जाय तशें तुमी प्लॉट बांदा कितें करा पूण मोठी लायन हाडा आनी तें तुमचें काम साध्य करून घेया.
तशेंच मिनिस्टराक आनी सरपंचाक एक सांगता एनओसी दिता आसतना मातशें चिंतून दिया सरपंचा कडेन तशें आमचे स्थानीक आमदार आसा पळय तेणें हितून लक्ष घालचें आनी आमकां कितले तरी न्याय दिवचो अशें हांव सरपंचा कडेन आनी हेजे कडेन मागता आमदारा कडेन. प्रॉब्लेम सोडायचो तेणी पयलीं मागीर तांकां उदक दिवचें. आमकां वचपाक जाय पयलीं उदीक मागीर कोणाक तें दुसऱ्यांक दिवपाक बोंडबाग गांवांत हय बडमाका सो आतां दुसऱ्याक उदक दिवपाक सोदता ते पायपलायन व्हरता न्हू म्हणून आमी हांगा जमले न्हू. आनी नवीन पायपलायन मारता. ह्या बोंडबाग गांवांत प्रत्येक टायमार उदकाक प्रॉब्लेम आसता आनी तो प्रॉब्लेम कित्याक लागून जाता एक घरां वाडटा एक प्लेसीर ते प्लॉट जाता म्हणून तें उदक जें कनेक्शन आसा तें प्लॉटांक डायवर्ट करता मागीर जे आमी पयलींचे जे लोक आसा ते उदकाक लागून भरपूर त्रास काडटा पूण तें उदक जर लोकांक आतां नवे प्लॉट त्या प्लॉटांक वचपाक लागले जाल्यार आमी पयलीं लोक रावता तांकां उदकाक प्रॉब्लेम जाता आमी कितें करपाचें. जेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता कितें फाल्यां सगळ्यांनी नवे प्लॉट जाता जे कोण प्रायवेट प्रॉपर्टी आपली विकता ते प्रायवेट प्रॉपर्टी पयलीं सद्या तेणी रस्तो करचो लायटीचो वेवस्था करची उदकाची वेवस्था करची मागीर ते प्लॉट दिवचे नाजाल्यार प्लॉट घेतल्यान तो विचार करपाक जाय बाबा कितें तो उदक सगळी सोय आसा काय ना मागीर जशें कितें प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमी मागीर गांवचे लोक उबे रावपाचे हांगा म्हणून हेका लागून हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता की कोणीय तुमकां जर फावोर मागून सुद्दां लायन घेता जाल्यार ती दिवं नाका हांगांचे पयलीं समस्या जाणून घे कारण हे गांवच्या लोकांचो विचार करात कितेंय जावं मागीर गांवच्या लोकांक विचार करून मागीर तुमी लोकांक कनेक्शन दिया. आमचो प्रश्न पयलीं सोडपाक जाय आमकां प्रत्येक सिजनाक कसो त्रास जाता 8 दीस उदक ना आनी मेन म्हणल्यार कितें झरो ना हांगा झऱ्याचे बाबा उदक ना झऱ्या उदक हाडपाक वयतले तेंय ना हांगा झरे सगळे काबार करून काम उडयले सुरू केलें जाल्यार तुमी कितें करता. आमी हाडयतले आमी ब्लॉक करतले आमची वेवस्था जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी जर हाडयतले हो आमचो सगळ्यांचो गांवच्या लोकांचो विचार आनी त्या खातीर आमी हांगा जमलेले आसा आयज. हांगा उदक रातचे 8 येता आनी आतां जर सकयल जर दी जाल्यार म्हाका फुडें उदक आमकां मेळटा तें सांगलें कित्याक आमची घरां सगळीं वयर पडटा 200 घरां वयर आसा ती हाडोवपाक म्हणजे कितें समज हे सकले सायडी पडटा न्हू सगळें उदक सकयल धांवतलें आनी आमकां तें उदक येवपाक प्रॉब्लेम जाता त्या लागून तें आमी सगळें त्या जमनान तेंकां मातशें हाडोवपाक. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर एकनाथ खेडेकार. नितीश कुमारान 10वे फावट बिहारचो मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. गांधी मैदानाचेर जाल्ल्या सोपूतविधी सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, भाजपा अध्यक्ष JP नड्डा हांचे सयत भाजपाचे ज्येष्ठ नेते हजर आशिल्ले. नितीश कुमारान 10वे फावट बिहारचे मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. तशेंच सम्राट चौधरी आनी विजयकुमार सिन्हा हांणी उपमुख्यमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. एकूण 26 आमदारांनी मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. हातूंत भाजपाचे 14, JDUचे 8, चिराग पासवान हांचे 2 आनी एका मुस्लीम आमदारान मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. हरियाणा, आसाम, गुजरात, मेघालय, उत्तर प्रदेश, नागालँड, ओडिशा, दिल्ली आनी राजस्थानाचे मुख्यमंत्री सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. नीतीश कुमार सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा. मैं बिहार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मैं अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी सरकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा. मैं नीतीश कुमार सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि जो विषय बिहार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब से ये सिवाय जबकि ऐसे
मुख्यमंत्री के रूप में अनेक कर्तव्यों के सम्यक और निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो। मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। धन्यवाद। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। फातोर्डा पोरण्या बाजार सर्कलाकडे कितलेशेच दीस जाले लोकांच्या जिवाकडे खेळ चल्ला। हांगा उक्त्या नाल्यात सिवरेजीचे बुरशे उदक सोडिल्ल्यान लोकांच्या भलायकेचो धोको लोकांक निर्माण जाला। ह्या सिवरेजीचो प्रश्न संबंधित अधिकाऱ्यांनी जाता तितले बेगीन दखल घेत सोडोवचो असो उलो मिलाग्रीस फर्नांडिसान मारला। गोंयच्या चडशा वाठारांनी सिवरेजीचो प्रश्न तकली वयर काडपाक लागला। शेतांनी, रस्त्यांचेर, चडशा उदका स्त्रोतांनी लेगीत सिवरेजीचे साम्राज्य पळोवपाक मेळिल्ल्यान चडशा लोकांचेर काळ आयला। आयज आमकां अशीच एक सिवरेजीची गत फातोड्डेच्या पोरण्या बाजार सर्कला कडेन पळोवपाक मेळटा। हांगा नाल्यात बुरशे सिवरेजीचे उदक सोडिल्ल्यान थंय बसीक रावपी लोकांक आनी हेर कुशीच्या गांवच्या लोकांच्या भलायके कडेन खेळ चलिल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। हाजेर जाता तितले बेगीन संबंधित अधिकाऱ्यांनी दखल घेवन हो प्रश्न तडीक लावचो असो उलो थळाव्यांनी मारला। हे मरे जे आतां तुमचो मुद्दम एक सिवरेजा उदक टॉयलेटाचें हे भाशेन एक सिवरेजा उदक हे नाल्लान सोडलोय आहा आनी मेन इम्पॉर्टंट कितें हिंग मात वास सारको टॉयलेटाचो वास हे उदका येता। हिंग कोणेय गव्हर्मेंट सर्वंटान येवन चोवपाचें हिंग केसो वास येता तो हे आमगे ओल्ड मार्केट सर्कला कडेन फातोर्डा आनी थिंगा लोक सगळे बसी रावताय त्या थिंग बसी रावताले ते मुखार वचून रावताय ते वास येता म्हणून। सो हे एक भलायकी बॅड एकदम लोकांक आनी हिंगा एक कायद्याचो एक हें आहा थिंगाय बीन सगळ्या लोकांक वास येता। सो हेचेर जात जाल्यार हेचे वयल्यान स्लॅब घालपा जाय आनी हें बंद करपा जाय कित्याक हेका हे वास येता तेश कोन्न हिंगा कोणान उब रावपा आनी हें ना। सो हे सगळे सिवरेजा उदक आनी हें पळय बांदिला हो नाल्ला हेचें लेवल ना सारकें तेका लागून हें उदक हिंगा उरता तेका लागून हें आनी घण जाता आनी आमगे माडेला गांवांत हेची सगळी किमसां जावन हे जीव सगळो उडोवन आमच्या गांवांत येता आनी आमच्या गांवांत सगळी मलेरिया डेंगू हिंगसोन हो स्टार्ट जाता। सो गव्हर्मेंटान हेचेर जाता तितू बेगीन हेचेर स्लॅब घालचो आनी हें बंद करचो आनी हिंगा एक थोडोसो जागो आहा तो अजून बंद केला आनी थिंग कांय कोणा थिंग म्हाका सुद्दां एक्चुअली 4-5 गाडी सकयल पडल्यो आहाय बट मनशांक कांय जालें ना तांकां देवान राखल्याय म्हणटा हांव। सो तेका लागून थिंगाय बीन मातशें सेफ्टी करपा जाय आनी जाता तितू बेगीन जावपा जाय। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। हे आशिल्ले 10 AM बुलेटिन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। मस्त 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 युनिव्हर्सिटी मस्त फ्युचर जबरदस्त जॉईन पारोल युनिव्हर्सिटी वडोदरा गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय नाही सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही गोमंतक